दीस जाले ते 40 आनी 4 दीस प्रोटेस्ट करताली. तो प्रोटेस्ट म्हणल्यार दोळ्या लीक एक दोळे जी कितली लोकांची ताण भागयली कितली फाटी वर्सां पयलू ह्या दोळ्या खातीर तेंच्यांनी झूज दिली आनी ते झुजेन खंय तरी एक गोंयभर क्रांती एक उज्याची कीट पेटयली. तितूनसून लोकांक कळोन येयलें की जरी तर आमी आमचो एकवट आनी युनिटी आमच्या गांवा खातीर आमच्या गांवच्या लोकां खातीर आनी गांवच्या हिता खातीर जर तर आमी एक जावन झगडोंक शकता जाल्यार केदे व्हडले आमी संकट जे आसा जे गांवचेर येता ते पयस करूंक शकता. तितून आमचो भाव अजय खोलकर जी झूज तेणी दिली तो एक CS ह्या लेवलाचो मनीस. आयज तेणी दाखोवन दिलें की शिक्षण जर तर आसलेलें जाल्यार तो एक व्हडल्या लेवलार पावूंक शकतालो आनी भरपूर आपले संवसार आसा तो बरे भशेन करूंक शकतालो. पूण तेणी ते फाटी मारून जी गांवा खातीर एक झूज जाली गांवा खातीर जी क्रांती करूंक जाली गांवा खातीर जे दोळे लेक हे फुडले पिडयेक वाचूंक जायले आयज तेणी ते लढो दिवन आयज तेणी सांबाळले. तशेंच आमचो गोविंद शिरोडकर आयज तेजे वय आसलेले एक व्हडले आमचे वडिलांचे एजीचे आयज तेणी खंय तरी घरा सुशेगाद आपलो उरलेलो संवसार बरे भशेन जगोंक जाय पूण तेणी ते चिंतून आसतना आयज चिमूरच्या लोकां वांगडा रावन तेणी दाखोवन दिलें की हो गांव हे दोळे हे फुडले पिढी खातीर सांबाळून घेवंक जाय. आयज वयता थंय गोंयभर आमचे व्हडले व्हडले डेव्हलपमेंट हाडून 39A नांवार चेंज ऑफ झोन हाडून गोंय खंय तरी एक वेगळ्या दिशेन वयता आनी काबार जावपाचे दिशेन वयता. आमचेच भायर गांव तुमी जाणा तुमकां चड सांगपाची गरज ना कित्याक तुमकां लास्ट टायम सगळ्यांक आमी इन्फॉर्म केल्ले की 39A नांवार आमच्या गांवांत कितें व्हडलो प्रसंग येयला तो आनी कितें जावंक शकता ते थोडक्यात तुमकां सांगता की जो लास्ट टायम आमचे सर्वे नंबर हे आसले जे 53, 54, 55 हे सर्वे नंबरान चेंज ऑफ झोन प्रपोज केलो ती एरिया जावन आसली अरावंड 39,000 सुमार. आमी सगळे गांवचे लोक एकठांय जावन TCBन गेले तिंका सांगलेले की जरी तर तुमी चेंज ऑफ झोन आमच्या गांवांत हाडलेलो आनी हाडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार गांवचे कशे भशेन संकट येवंक शकता तो. पूण आजुनूय तेंच्यांनी ते आमचे जो ऑब्जेक्शन आसले ना आमचे जे ऑपोज लेटर आसलेले तेंच्यांनी ती मान्यता घेतलेली ना आनी अजून पर्यंत तेंच्या रिजेक्ट केले ना. ते खंय तरी अजूनय प्रोसेसान आसा आनी केन्नाय ते एप्रूव्ह करूंक शकता. आतां हालींच एक नोटिफिकेशन येयला आमचो जो 42 सर्वे नंबर आसा तितून अरावंड 28,878 एरिया ही जी एरिया आसा जी चेंज ऑफ झोनाक घातला. आतां चेंज ऑफ झोन म्हळ्यार कितें जे आमचे दोंगर आसा जे ऑर्चर्ड लँड जे नो डेव्हलपमेंट स्लोप जो कितलीशीं जनावरां आसा कितलीशीं आमी ज्यो फाटली जे आमची पुर्वज आसले थंय झाडां रोवन काजू रोवन आमची भाजी रोवन आमचे भुरग्यांचे पोट भरलेले आयज खंय तरी ते दोंगर काबार जाता अशें आमकां दिसून येता. तशेंच सर्वे नंबरान 42/1, 42/2 हेजे पयलूय तेंच्यांनी 5,000 एरिया ही एप्रूव्ह केली. ही इन प्रोसेसान होल्डान ना ही तेंच्यांनी एप्रूव्ह करून उडयली. आनी तशेंच आनी एक सर्वे नंबरान ते 42/2 10,922 हिवूय तेंच्यांनी प्रपोज केला चेंज ऑफ झोनाक. आतां म्हजें पळयत जाल्यार आमची टोटल पाळ्या गांवांत शिरदोना एक भाग आहा पूण आमचो पाळ्या गांवांत टोटल एरिया अरावंड 84,137 ही एरिया चेंज ऑफ झोनाक घातला. आनी पूण आमच्या पाळ्या गांवांत टोटल एरिया आसा 2,49,674. इतली समज जर तर 84,000 एरिया जर तर चेंज ऑफ झोनाक घालीत आनी चेंज ऑफ झोनूय करीत आनी ती सेटलमेंटान काडीत हांगा व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन येतली. आनी जे आमचे पुर्वजांनी आमचे दायज जे दोंगर सामान दवरलेले ते काबार जातल्यान फुडले पिढीक हांगसर एक सुद्दां जागो उरपाना. आतां हे चेंज ऑफ झोन कित्याक जावचें न्हू हे तुमकां थोडक्यान सांगता. कित्याक म्हणल्यार टॅक्निकल तुमकां कोण सांगता की सदन म्हणटा गव्हर्मेंट आमची भावना ताणें सांगता पूण गव्हर्मेंट आमचो भंय कित्याक रॉंग आसा तो तुमकां सांगता.
हे जे जावन आसा हे RP20 प्लॅनार रिजनल प्लॅनार नॅशनल कव्हर आसा तशेंच फॉरेस्ट नो डेव्हलपमेंट स्लोप जोपी लँड ही एरिया ह्या भागात येता. ही गव्हर्नमेंटान कित्याक डिक्लेअर केल्ली की हे प्लॅन डेव्हलपमेंट जावचें म्हणून बरे भशेन सहमतीन ते सांबाळून आमचे जे डेव्हलपमेंट जावंक जाय ती गांवांनी ते जावचें म्हणून. पूण आयज गव्हर्नमेंट हे समजना आसतना चेंज ऑफ प्लॅनार घालता. RP21 केल्लो कित्याक हे गांव हे दोंगर हे शेतां पाटां ही बरे भशेन उरोंक जाय म्हणून ही RP21 केल्लो. पूण आयज गव्हर्नमेंट जो कायदो तेंच्यांनी केल्लो तेच्या विरोधान वयता आनी चेंज ऑफ प्लॅनार घालता. थॉमस कमिटी VT थॉमस कमिटी जी आसलेली तेंच्यांनी हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर केल्ले. प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणल्यार कितें जंय आमची बरे संख्येन झाडां आसता जी नॅचरल हॅबिटेट आसता जनावरां आसता जावं भरपूर तरेची आमकां जी मेडिसिनल प्लांट्स मेळटा ही हेका लागून हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट म्हणटा. पूण तेंच्यांनी गव्हर्नमेंटान हे सुद्दां कन्सिडर करूंक ना आनी हो चेंज ऑफ झोन घातला. दुसरें म्हटल्यार 39A असो एक सेक्शन आहा हितून रूल 2 सांगता की हे जे दोंगर आसा हे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आनी नो डेव्हलपमेंट स्लोप जेन्ना आसता हो जर पळोवंक गेल्यार 50% अबाव नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा आनी आमचे उरलो दोंगर जर पळयत जाल्यार 75% अबाव आसा. इतली एरिया नो डेव्हलपमेंट स्लोप जेन्ना आसता तेंचेच सेक्शन 39A जितून ते सांगता की हे झोन करूंक जाय. तितून 39A सेक्शना अंडर सेक्शन 2 सांगता की जे नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसता ते अशेच परिस्थितीन ते करूंक मेळना. हेच कायद्यान जे सांगता नो डेव्हलपमेंट स्लोप चेंज ऑफ झोन करूंक मेळना. तरी पूण खंयचे कायद्या अनुसार खंयच्या डॉक्युमेंटेशनाचेर हे खंयच्या नोटिफिकेशनाचेर आतां हे चेंज ऑफ झोन घालता हांगसर गव्हर्नमेंटाची चूक दिसून येता. आतां सॅटेलायट इमेजीस जर आमी पळयल्यो फाटले कितलीच वर्सांची हांगा भरपूरशीं झाडां आसलेली भरपूरशी ग्रिनरी आसली भरपूरशी बायोडायवर्सिटी आसलेली. पूण जशी जशी वर्सां फाटली कमी जायत रावली आतां 2026 पळयत जाल्यार ती सगळीं झाडां कमी जायत आसा. तुमी जेन्ना 10 वर्सां 15 वर्सां पळयलेली तेन्ना हांगा सगळे दोंगराची झाडां आसलेली काय ना? तुमीच सांगा. झाडां आसलेली काय ना? आमी बरी सुकात आसलेली काय ना? आमी सुकात आसलेली काय ना? घरान आंबाड्या खात्या उरल्यार जाता घर मोडल्यार जाता ना घर मोडल्यार जाता ते उलय पयले घर मोडल्यार जाता 3 वर्सां अशी पेंवता आमी ह्याकूच तें उतर सांगूंक तुका येयला हिच्या उदी 3 वर्सां तुका वचून सगळ्यांच्या फुड्यान 3 वर्सां जाली पेंवता आमी हांगा 4थ्या वराक इतल्याच उतराक येयला. हांवूय गोंयान नाही हांव तूं हांगा सरली सुनूय हांगा सरली म्हाका उतर जाय हे गोल पळय वचोन कशें पळय पळय गव्हर्मेंटा देवळासून दाखयला सगळ्या भुरग्यांक कितके मारान उडयले उदीक दिता ताका उदक पेटोवन उदक घरा चल काबार देव बरें जावं तुका. हे कितल्याच उतर सांगोंक गाळयला म्हाका कांय नाका हांवूय गोंयकारूच हे घरा वयले म्हाज्या झाडां मारल्या शिवाय न्हू कितेंच करूंक दिवची ना हांव एकटें झगडतलें तुमकां. गेल्या तुमकां दोंगराची व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन येयत जाल्यार तुमी 10 वर्सां पयलीं पळयत जाल्यार आमकां हांगा बरें उदक येतालें घसघशीत उदक येतालें काय ना 4-5 वरां तुमी सांग बायलां येतालें. आयज आमची फाटली 5 वर्सां जेन्ना आमी पळयताले आमकां ऑल्टरनेट डे उदक येतालें 2 ते 3 दीस आमकां उदकूच येनासलें आनी आमी त्रासान त्रास काडीत आसलेले. आतां खंयचे तरी थोडे अशें सिच्युएशन जालें आमचे जेन्ना आमदार निवडून येयलो आयज 3 वर्सां आमी सुशेगाद आहा. आयज तालिगांव गांवांत जर पळयत जाल्यार तालिगांव गांवांत व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन येयला पूण आयज तिंका उदकाच वाडटा. हीच परिस्थिती आमची गांवांत येतली कित्याक हो पाळ्ळे गांव जो आसा हे वतान आमचो लास्ट पडटा हे वतान लास्ट पडटा दोनी सायडींनी लास्ट पडटा आनी एक एंड स्टेजीर पडले कारणान जेन्ना सगळ्या दोंगराचेर जर तर कन्स्ट्रक्शन येत रावली जाल्यार आमकां एक धेमो सुद्दां उदक घेवपाचो पडटा. आनी आमचे रोड पळयले जाल्यार तुमी सामके धाकटे आहा हे तुमकां लास्ट टायम बी सांगलेले फाल्यां समज तुका व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन येयली जाल्यार ते रोड वायडनींग करतले आनी आमची जी ह्या शिरोला ते चर्च आहा ह्या आमची देवूळ आसा आमची घरां आसा ती आमकां आमची मनशां येतली आनी आमकां खंय तरी कोर्टान धांवपळ करची पडटली. जो गांव जो श्री सातेरी देवी आयज खंय तरी दोंगर जे नॅशनल हॅबिटेट जे आमची जनावरां आहा जे आमचे
बर्ड्स आहात आमची इन्सेक्ट्स आहा रेप्टाइल्स आहा मॅमल्स आहा हिंका करलेलो ते मनशान रावपाक न्हू आयज मनीस स्वार्थी जाल्लो आसा आनी मनीस दोंगराचेर रावंक सोदता आनी तिका भितर पयस ही जर तर जनावरां जर तर तेंचे घर जर तर आमी काबार केले जाल्यार ते पळयतली न्हू हे प्रत्येकाक समजपाची गरज आहा पूण आयज जे डेव्हलपमेंट आसा गव्हर्मेंटा डिपार्टमेंटा हो मात समजून घेना ती जनावरां आमचे कुशीनूच तो जीव जन्मान येता आनी तुमचे आयज आमी घर सांबाळपाची गरज आसा तुमचे जे जीव तुमची भुरगीं आसा नाजाल्यार तुमची फॅमिली आसा तुमकां सांबाळपाची गरज आसा जर तर ते जर तर ना जाल्यार आमी संवसारान आमची जी बॅलन्स आसा तो उरपाक ना आनी तशें पळयत जाल्यार आमचो आयज क्लायमेट हो दिसान दीस चेंज जायत आसा आमी फाटल्या वर्सांनी पयल्यार आमची सो बरो क्लायमेट उरतालो एक वेव नॉर्मल उरताली पूण ही समज जर झाडां ही सगळी जर तर दोंगर हे सगळे कापून गेले जाल्यार आमचे एसंब्लीत हांव रिपोर्ट वाचतालो की सायंटिस्टान अशें मेन्शन केल्ले हे टायमार तरी 25 to 30 डिग्री आमचो टेम्परेचर उरोंक जाय हो नॉर्मल टेम्परेचर समज जर तर हो फुडल्या जनरेशनाक जर तर बरो उरतलो जाल्यार आयज ही झाडां हे दोंगर हे सांबाळपाची गरज आहा हांव लास्ट फेब्रुवारीन रिपोर्ट पळयतालो तो 38 डिग्रीज पावलेलो आनी आमी 2 वर्स जर तर क्रॉस करता जाल्यार ते आमी येल्लो कॅटेगरी करतले आनी जे नेक्स्ट जनरेशन येतले तिंकां हांगा ऑक्सिजन घेवपाक सुद्दां एक त्रास पडटले आनी तिंकां हांगा रावपाक सुद्दां त्रास पडटले आयज हो गांव हो आमचोच गांव न्हू हो श्री सातेरी देवीचो गांव आमी प्रत्येक मनीस हांगसर जे आसा जंय जमला श्री सातेरी देवीक पांय पडटा आनी कितें तरी आमच्या खातीर मागता नाजाल्यार आमच्या भुरग्यां खातीर मागता आमच्या भुरग्यां खातीर आमी कश्ट करून एक बरें घर बांदता आनी बरें जॉब वचता तेंचे खातीर कितें तरी सेवींग करता हे फुडले पिडीक बरें गांव उरपाक लागून तेंकां बरें तेंचो फ्युचर जावचो म्हणून आमी कितें तरी आयज कश्ट करता पूण जरी तर आमकां हेवूय समजून घेवपाक जाय की हे जर तर समज दोंगर ना जी 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी जी परिस्थिती जातली तितून आमचे प्रत्येक जे फ्युचर नेक्स्ट जनरेशन जे येतले तांकां त्रासान त्रास पडटले तांकां हांगा उदकाची वायट परिस्थिती जातली तांकां भायले कडेन झगडचें पडटलें तांकां ही मोसंडी जी आहा ती सुद्दां मेळपाना तांकां तोळ्यान गणपती सुद्दां पावपाक मेळपाना तांकां हांगा रिलिजियस जे आमची फंक्शन आसता जावं ते पालकी जावं ती वर्धापन जावं ते इतू जावं तो शिगमो हे आमी जे पळयलां सगळें ते नेक्स्ट जनरेशनाक पळोवपाक मेळपाना श्री सातेरी देवीन 2008 हो गांव सांबाळिल्लो तेन्ना ती खंय तरी एकली पडटाली आयज आमच्या वांगडा आयज तिच्या वांगडा आयज लोक आसा 2008 तिणी सांगून दिले डेव्हलपर जर करूंक सोदता ना तर डिपार्टमेंट आहा की हो गांव तुमकां काबार करून दिवचे ना म्हणून पूण आजुनूय तेंच्यांनी ती समज घेतलेली ना आनी खंय तर तिका त्रासूय जाता पूण तिका मात पयशांचो जो मोद हो पयशांच्या मोदा खातीर आयज ते दोंगर काबार करीत आसा आनी तिका भोग करपाक जाता पयशे तिंकां रिलिजियस सेंटिमेंट्सूय ना लोकांचे पडलेले ना आनी तिंकां हे दोंगरा भाटांचे पडलेले ना हे जर तर आमी दोंगर आयज जर तर सांबाळना जाल्यार आमचे नेक्स्ट जनरेशन जे येवपाचें आहा आमी जेंका लागून आयज इतले त्रास काडटा ते त्रास भितर वेग जातले आनी फ्युचर जनरेशन आमचे खऱ्यान आयज त्रासान पडटले श्री सातेरी देवी तुमकां सगळ्यांक आयज उलो मारला की आपूण एकली पडटा तुमचो साथ जाय कित्याक हे जे आयज गव्हर्मेंट आहा जावं ते डेव्हलपर आहा हे आमचे आयकोन गेले ना आतां क्वेश्चन पडटा हो तुमचे कडेन की जर जर आमकां ज्यूस घेतली आतां गेल्या फावटी आमी फक्त तिका सांगून येयले आतां ह्या फावटी आमचो असो डिमांड आसूंक जाय की हो कंप्लीट बंद करचो हो तर कंप्लीट बंद करतलो हो इतलो इजी ना तुमकां पावलां पावल जेन्ना जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना तुमकां येवचें पडटलें तसो टिंबूकरांनी नीट धरला आनी टिचरांनी दाखोवन दिलें की गोड गूड आमी जो आमचो तळ्या लेक आसा जो गांव आसा तो सांबाळूंक शकता तसो तुमकांय आमी जेन्ना जेन्ना उलो मारतले तेन्ना तुमकां येवचें पडटलें आनी हो गांव जो आसा हो दोंगर जे आहा हे सांबाळचो पडटलो 2020 जेन्ना खुबशे लोकांक गांवच्या लोकांक खबर आसतलें की हांवूय गांवच्या लोकां मदीं नासलो गांवांनी तितल्यो सोशल सर्विसीस नासली पूण म्हाज्या मनान खंय तरी आयज श्री सातेरी देवीनूच घातले की हो गांव जो आसा हो त्रासान पडलेला तशें प्रत्येक भुरग्यांच्या मनान हो घातला तसो तुमच्याय मनान घातला हो पॉयंट घालपी फक्त श्री सातेरी देवी कित्याक तिणी जसो गांव हो हेजे पयलू राखलेलो तिका तसोच हो फुडली पिढी जी येवपाची आहा तिका तसोच तिंच्या हातीन दिवपाचो आहा
आयज आमी जर तर फुडें सरना आनी हो गांव जर हाडचिना हे जे दुश्ट जे आयज जे दोंगर काबार करपाक सुटला ते केन्ना कामार करून वयतले आनी आमी जर तर एकवट दवरीत आमकां टायम लागतलो पूण आमी जर तर ह्यो युनिटी मोडिना आनी फुडार जर तर आमी घेत रावता आनी टीसीपी डिपार्टमेंटान आमी आमचे जे डिमांड्स आहा आमचे जे कितें आहा ते सांगता जावं ते गव्हर्मेंटाक सांगता गव्हर्नराक सांगता जाल्यार आमी तो एकवटान आमी पयस करूं शकता तुमी कितें म्हणटा सांबाळूंक जाय काय ना फ्युचर जनरेशन म्हणटा जे कितें आमकां करचें पडटलें आयज चिंबोरकारान जशें बायलांनी आयज करून दाखयला एकवटान येवन तुमी रेडी आहा करपाक जो पर्यंत आयज गव्हर्मेंट हो जो प्रोजेक्ट आहा जावं जो चेंज ऑफ जो प्रपोज आहा हो जो पर्यंत रिजेक्ट करिना तो पर्यंत तुमी झूज दिवपाक रेडी आसा सो अशें हांवें तेकाच लागून आमी मागता की गांवचे प्रत्येक बायला कडेन प्रत्येक जाणट्या कडेन प्रत्येक भुरग्या कडेन प्रत्येक आमचे जे नागरीक आहा गांवचे हेंच्यांनी फुडाकार घेवचे पडटलो आनी जी झूज हे गांवांत दिवंक जाय ती आतां आमी आयच्यान एक आव्हान दिता सगळे गोंय लोकां कडेन तशेंच आमच्या एक्टिविस्ट तशेंच आमचे बरे मागपी तशेंच आमचे चिंबोरकार तशेंच आमचे गोरमेचे लोक तशेंच आमचे एसटी भाव तशेंच दीस गोंयकार प्रत्येक भंडारी समाजाचे लोक तशेंच प्रत्येक आमचे जे बरे लिडर आसा जे MLA आमचे खातीर जर झुजी करता जाल्यार ह्या मोर्चान आमचे जे फुडाकारचे आमी एवरी टायम जे कितें डिसिजन घेता तेजेर तुमचो आज आमचो भाग आसतलो आनी तुमचें आश्वासन आसतलें आनी तुमी आमच्या वांगडा रावन ही झुजीक आमचो एक झूज दिवन हो जो आमचे संकट येता हे पयस करतले हांव मागता आमदारा कडेन एक तुमचे मुखार येवचो आनी तेजे जे व्यूज आहा जे तेजी इतल्या कितें आमच्या खातीर गांवांत जावं हेच्या एसेंब्लीन आमच्या वांगडा रावन हांव तेणी दाखयलो की आमी आयज जे तरणाटे म्हणून जे आयज भायर म्हणटा की आमचे जे तरणाटे एसेंब्ली पावला कांय करूं शकना तेणी आमच्या गांवांत इतलीं वर्सां जे उदकाचो जर प्रश्न आसलो तेचो सुटावो करून दाखयलो आनी जेन्ना गांवचे प्रसंग येयलो गांवचे दोंगराचे प्रसंग येयलो तेणी आमच्या वांगडा रावन दाखयलें की आमी तुमच्या वांगडा आसा आनी तुमच्या वांगडा रावतले जो पर्यंत हो जो संकट येता तो पयस जायना तो पर्यंत आमच्या वांगडा आमदार आमचो रावतलो आनी जे कितें संकट येता ते पयस करतलो म्हाका आमदाराक ती सगळे आयज गोंयकार आमच्या कडेन उपस्थित आसा देवी सातेरी मातेक नमन करून आयची जी ल्हानशी मिटींग आपयल्या ही मिटींग कित्याक लागून आपयल्या हेजो जो थोरायन म्हणल्यार सारको सिस्टमॅटिकली आमच्या तुशारान सांगलें तुमकां आनी आयचे मिटिंगेक आमचे दोन्ही ZP सदस्य सांताक्रुजाचे SP ब्रेगांजा तशेंच आमचे तृप्ती बकाल सेंट लॉरेन्साचे तशेंच आमची पंच सदस्य तेजा आनी बाकीचे सगळे गांवकार आमचे तुमी सगळे हांगासले पायेकार सगळ्यांक उपस्थित आसा आमी पळयता की गोंयांत आयज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येत आसा आनी जे प्रोजेक्ट येता तेजो विरोध गांवकार आतां करीत आसा एक टायमार गांवकार उगी आसले गांवकार उगी बसताले आनी गांवच्या लोकांक कांय खबरूय नासले कांय पडलेलेय नासले पण आतां तुमी पळयलां आसतलें की एक गांवांत जे प्रोजेक्ट येता त्या टायमार आमचे गांवकार उबे रावता गांवचे लोक जे आसा ते एकटे जाता आनी तेजेर आवाज उठयता आनी जशें आतां तुशारान सांगलें की पाया गांवाचेर असोच हो प्रसंग येयल्लो आसा आमी पळयलें की आतां हालींच्या तेंपार जे चिंबेल गांव आसा त्या गांवाचेर दयाल लेक ह्या लेकाच्या सायडीक व्हडलो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले युनिटी मॉलाचो आनी तेजो विरोध करपाक लागून थंयचे लोक एकजूट जाले आनी मेन म्हटल्यार बायलांनी जो स्ट्रॉंग मुवमेंट केलो आनी तो मुवमेंट तुम्ही पळयता आसतलो सक्सेसफूल जालो तितून आमचो अजय खोलकर जावं गोविंद बाब हेंच्यांनी आपणाच्या दिसांनी रात एक केले झुजले रेगनाबाय पळयला आसतले तेंच्यांनी खूब कडक रितीन म्हटल्यार विरोध करपाचो जो कडक रीत जी आसा ती दाखयली की आमी कशेंच फाटीं सरपाचें ना तुमकां जाय तें करा खूब प्रयास सरकारानूय केले कशे भशेन ते तो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले पण तांकां खरें म्हटल्यार आमी सगळ्यांनी एक आयज ताळयो मारून तेंचें अभिनंदन करपाची गरज आसा कित्याक ती सगळीं बायलां दादले भुरगे
सगळे एकजूट रावले आणि तेंच्यांनी थंय जे करून दिले म्हणजे तुमकां सगळ्यांक मागता की कायो मारच्यो तेंका लागून आमी पळयता की गोंयांत आनी आमच्या कितल्याशा गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट हे येत आसा हालींच्या तेंपार आमी नावशी हांगा जो भरिंगा प्रोजेक्ट आसलो हेच्या प्रोजेक्टा अगेन्स्ट वावुरले सगळे एकटे जाले गोंयकार गांवकार आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा कोर्टानूय गेले आनी कोर्टानूय चॅलेंज केले आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा आतां तो शिफ्ट जालो आनी एक नावशीकारांचो म्हणल्यार तो ठामपणे उबे रावले आनी तेंच्यांनी तो जिखोवन हाडलो आयज तसोच हांगा तुमी आयकलां आसतलें करमयेन असोच एक प्रोजेक्ट येतालो मेगा प्रोजेक्ट त्या प्रोजेक्टाकूय लोकांनी आवाज केलो भायर सरले तेंच्या वांगडा आमीय गेले प्रोटेस्ट केलो थंय आमी तो प्रोजेक्ट थांबयलो थंय तेका स्टॉप ऑर्डर हाडली आनी तोय प्रोजेक्ट सद्याक थांबयल्लो आसा आनी आमी पळयता की गांवांनी आयज मेगा प्रोजेक्ट जाता तसोच आमच्या ह्या पाळ्या गांवांत 39A अंडर म्हणल्यार जशें तुशारान तुमकां सारकें ब्रिफली एक्सप्लेन करून सांगलें की हांवें चड सांगपाची गरज ना पण एक तुमकां सांगता की प्रत्येक वेळा हेच्या पयलीं आमी हांगा मिटिंगी घेतल्यो आमी प्रोटेस्ट काडलो आमी TCBन गेले आनी 39Aच्या विरुद्ध आमचो लढो जो आसा तो लढो दाखयलो त्या लढ्यार आमी इतलेंच सांगलें की आमच्या गांवाचेर समज येयले जाल्यार आमी ओगी रावपाचे ना आमी पळयलें की 39Aच्या अंडर कितल्योश्यो सर्वे नंबर आसले वयले दोंगर जे आसा ते सगळे सर्वे नंबर तेंच्यांनी लँग्वेज चेंज म्हणल्यार कन्स्ट्रक्शन करपाक बिल्डिंगो बांदपाक लागून अप्रुवल दिल्लें आसा तेंच्यांनी ते घातलेले आसा आनी ते सायडीच्यानूय सेम तेय आमी घातलेले आसा तुमी हांगा कितलेशे जाण वयर दोंगरांचेर भेंडेर वयता थंय शेवाळी पासून चालू केली आनी एक दूख दिसता म्हाका कित्याक गांव आमचे सोंपता गांवचे जे जमनी आसा जावं आमचे दोंगर जे आसा ते काबार जाता आनी हे हांगाच न्हू प्रत्येक गांवांचेर आयज जो प्रसंग आसा प्रत्येक गांवाचेर प्रेशर पडलेलो आसा आनी ह्या प्रेशराचेर आयज आमी भायर सरपाची गरज आसा आमी पळयला की पाळयांचे जेन्ना प्रोटेस्टाक गेल्ले आमी सगळे लोक भायर सरले आनी गांवाक लागून आवाज केलो आतां होच आवाज परत करपाचो प्रसंग आमचेर परत येयल्लो आसा कित्याक जेन्ना आमी इतले ओपोज केले आमी सगळ्यांनी विरोध केलो गांवच्या लोकांनी वचोन कंप्लेन घातली ऑब्जेक्शन घातलें मात त्या आमच्या ऑब्जेक्शनाचेर कांयच आमकां रिप्लाय अजून पर्यंत येवना हांवेंय कंप्लेन घातली ऑब्जेक्शन घातली पण अजून पर्यंत म्हाका पासून रिप्लाय येवना आनी ह्या सरकाराक संवय जाल्ली आसा की तांकां रिप्लाय कांय ना गांवच्या लोकांची कांयच तांकां पडलेलें ना तांकां बाबा उदक आसा तांकां सारकी लायट आसा तांकां सारकी सिवरेज फेसिलिटी आसा तांकां कसली बाकीची फेसिलिटी आसा काय ना ते कांयच पडलेलें ना आनी ते आपणाक जाय तसले प्रोजेक्ट हाडटा आनी गोंयकारांक काबार करपाक सोदता तांकां व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी ज्यो आसा भायले दिल्लीकार आसा हेंकां हे जागे विकपाक जाय आनी कशे भशेन तेंची बिजनस जी आसा ही बिजनस वाडोवपाक जाता आयज आमी चिंतपाक जाय की आमी हेंकां बळी पडटले फाल्यां पयशांचो पावर जातलो खूब कितें जातलें काय आमी हेंकांच बळी पडटले काय आमी गांवा खातीर देवीन जो आमकां हो काय बरोसो गांव दिल्लो आसा ह्या गांवा खातीर भायर सरतले जेन्ना आमी भायर सरता म्हटले पासून जाल्यार आमी कशे भायर सरतले 1-2 दीस सरतले आनी मागीर ओगी रावतले जेन्ना आमी चिमला पळयले की 44 दीस तांकां हंगर स्ट्रायकाचेर बसचे पडले तांकां भायर येवन प्रोटेस्ट करचे पडले तांकां TCPच्या भायर तांकां हेच्या टुरिजमाचेर भायर वयचे पडले तांकां आझाद मैदानाचेर बसचे पडले तांकां पणजे आमचे मेटशे सर्कला कडेन बसचे पडले आनी तेंच्यान सगळी ती जिद्द धरली की आमी कशे भशेन हें बंद करतले हांगा आमकां आयज ती जिद्द धरपाची गरज आसा आमी समज ती जिद्द धरिना जाल्यार हो केन्ना कन्वर्जन करून मेके जातले कोणाक कांय खबर आसना तुमकां सांगपाक सोदता ऑलरेडी थोडे लँड यूज चेंज जावन कन्वर्जन जाल्लें आसा लँड यूज चेंज जाल्लो आसा थोडे सर्वे नंबर सो ते सर्वे नंबर रिवर्ट करपाचें काम आमची आसा जबाबदारी आयज आमी हांगा मिटींग घेतले फाल्यां ओगी सुशेगाद रावतले हें जावपाक जायना आमी समज हें करपाक गेले जाल्यार फक्त मिटींगच घेवपाक उरतले आनी आमकां लायटली घेतले आमी गांवकारांनी उठपाची गरज आसा आनी आमी आयज समज उठना जाल्यार हो गांव तरी उरपाचो ना आमी पळयल्लें आसा की इतिहासान आमी पळयल्लें आसा जेन्ना जेन्ना गांवकार उठता तेन्ना तेन्ना तांकां घरा बसचें पडटा तांकां ओगी रावचें पडटा आमी मेयावलीच्या टायमार पळयलें आमी कोणाराच्या टायमार पळयलें आमी सांग्यार जेन्ना IB हाडपाक सोदताले तेन्ना पळयलें आमी काणकोण पळयलें आमी पेडण्या पळयलें आमी वयता ते आमी नावशी पळयलें आमी वयता ते करमळे पळयलें आमी
चिमला पयले हे सगळे आमी पळयला. हांव तुमकां एकूच विनवणी करता आनी एकूच आग्रह करता की तुमी आयज गांवकारांनी आयज भायर सरपाक जाय. हांव एकटो आसलो जावं हे हांगा बसल्या तितलेच असले अशें जावपाचें ना. प्रत्येक गांवचो लोक घराघरांतलो लोक भायर सरपाची गरज आसा. ह्या डीसीपी डिपार्टमेंटाक मातूय पडलेले ना. तांकां फक्त हांगा पेंट मारपाक जाय. जे आमचे हिरवेगार जो दोंगर आसा हो हिरवेगार दोंगर आसा तो तांबडो करपाक जाय. तांकां आख्खी माती काडपाक जाय थंय बिल्डिंगो बांदपाक जाय. आनी हेच समज आमकां जाय जाल्यार आमी ओगी बसपाचे. आनी हे समज आमकां नाका जाल्यार आमकां झूज दिवचें पडटलें. आमकां दीस आनी रात करचो पडटलो. हे 39 हे अमेंडमेंट जे हाडला हे भायर मारपाक जे आमकां केअरलेस करता, आमकां पळोवन पासून घेयना. इतले लोक थंय गेले, ते लोकांक केअरलेस केल्लो आसा ह्या बीजेपी सरकारान. हो सरकार जो आसा ह्या सरकाराक मातूय पडलेलो ना. ह्यांचो मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसा ताका मातूय पडलेलो ना. तो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसा हाका मातूय पडलेलो ना. कित्याक हांवें वचून पर्सनली हेचे ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा. जेत कुर्का आसूं, मंडूर आसूं जावं बाकीचे एरियेत आसूं हे सगळे ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा की हे 39A अंडर जितले प्रोजेक्ट आसा हे तुमी बंद करपाक जाय. हे आमच्या मतदारसंघात न्हू गोंयानूच खंय वतले जे दोंगर आसा, नॅचरल कवर आसा, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा हांकां तुमी परमिशन दिला. नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा तांकां तुमी परमिशन दिला. जो आमचो स्प्रिंग आसा स्प्रिंगीचो प्रॉपर जो थंय पासून परमिशन दिला. तुम्ही हेरिटेज सायट थंय पासून घातलेले आसा. तो लेक आसा त्याच्या सायडीक पासून तुम्ही घातलेले आसा. सो असले जे प्रोजेक्ट आसा आनी ह्या प्रोजेक्टान कशें लोक रावची ना हे आमी सांगलेलें आसा. म्हाका आयज जशें तुषारान सांगलें की आपणाक काय खबर नासलें पण आपणाक जेन्ना कळलें तेन्ना आपूण गांवांतल्यान भायर सरलो. म्हाका आयज तुमचे कडल्यान जाय की बाबा तुम्ही भायर सरपाक रेडी आसा काय हांगा बसतल्यांक परत घरा वयतले. आयज म्हाका पाळयेकारां कडल्यान जाय की बाबा आमी भायर सरपाक रेडी आसा काय ना. आमकां आमचो गांव जाय काय नाका. आनी आमची तयारी अशी आसपाक जाय की आमी फाटीं सरपाचे ना. जे आमी पाळयेकारां कडल्यान पळयले की पाळयेकार इतले झूज दिवपाक सुरवातीक पासून आसले आनी आतां पासून आमी सुरवात दाखोवपाक जाय की बाबा आमी आनी फाटीं सरपाचे ना. आयज आमची झूज जे आसतले हे फाटीं फुडें पळोवपाचे ना. पाळयेकारूच न्हू आमी 6 नदरे मतदारसंघात इतिहास घडयला हाच्या फुडेंय इतिहास घडयतले. इतली आमी ऑब्जेक्शन घातली, आमी डॉक्युमेंटेशन सगळे केल्ले आसा. आमी सगळे दाखयल्ले आसा की कशे तुमी इनलिगली आमचे जे दोंगर आसा, आमची शेतां आसा, आमची भाटां आसा हे काबार करपाक उठलेले आसा. आमच्यो न्हंयो आसा त्यो काबार करपाक उठलेले आसा. आनी ह्या लढ्यान फाल्यां आमकां दीस आनी रात एकठांय करचो पडलो. आमकां अंचनाक करचें पडलें, आमकां आनीक कितें करचें पडलें, प्रोटेस्ट करचें पडलें, कितें हाडोवचें पडलें. आमी फाटीं फुडें सरपाचे ना. सरतले. आयज आमकां सगळे लोकांक एकटे हाडची गरज आसा. हे 39A म्हटल्यार वीक हे आमचें गांव काबार करपाचें वीक आसा. आनी हे विकान आमकां सगळ्यांक मारून उडोवपाक सोदता. ह्या विकान आमी उरपाचे ना आनी सगळे सोदतले. आमकां दिसता आसतलें की बाबा हांगा कितें व्हडले व्हडले येतले मात आमकां कितें फायदो, कोणाक काय फायदो जावपा ना. हांगा सगळे जो रस्तो बसो तो वायडनींग जावपाक सगळीं घरां म्हणून वयतली. कोणाक काय फायदो जावपा ना. उदक काय पेंवपाचें ना. सगळे काबार जातले. देवू वचून आमचे सायडीक आसा, रस्त्या सायडीक आसा. तुमी चिंता कितें जातलें. ते सुशेगाद आपणाच्या एसी कॅबिनात बसतले, ते ऑर्डरी सोडटले आनी आमी हांगा आमची घरां म्हणटा ती पळोवची पडटली, आमची देवळां म्हणटा ती पळोवची पडटली. हो प्रसंग येवच्या पयलो आमकां भायर सरपाची गरज आसा. आनी हांव तुमकां परत एकदां मागता बाकीचे सगळे डिफरन्सीस भायर दवरुया. गांवा खातीर भायर सरोया. एक इतिहास जो आसा तो परत एक लेखी दाखोवची पडटली की बाबा ह्या सरकारान जेंका मस्ती मारलेले आसा ते 1 आनी 2 मेळोन गोंय सोंपोवपाक सोदता. हे 1-2 जे आसा हे कारभारान गोंयकार काबार जातले. हो कारभार जो आसा हो कारभार बंद करपाचो आमकां हांगांतल्यान सुरवात करुया आनी तो गोंयभरांत पावया. आनी हांव तुमच्या मुखार सांगता आयज जशें तेंच्यांनी 39A ह्या गांवांत हाडलेले आसा आनी बाकीच्या गांवांत हाडलेले आसा हेच्या पयलूय तांकां सांगलेले प्रत्येक गांवचे लोक आयज भायर सरतले. 39A ची जी जागृती आसा ही हांगा पाळ्या गांवांतल्यान सुरवात जातली आनी प्रत्येक गांवांत पावतली. आनी हो लढो आसा तो बारीक उरपाचो ना. हो बारीक करपाक जाय. आमचे प्रत्येक गांव हांगा राखपाक जाय आमकां. कित्याक प्रत्येक आयज जशें चिंबलकर आमकां हांगा मदत करपाक हेच्या पयलीं येयल्ले आनी आमी तांकां मदत करपाक गेल्ले काय ना. आनी कितलेशे जाण आहले लोक चिंबलकारांक मदत करून गेल्ले न्ही. चिंबलकार हांगा येयल्ले तशें आमी एकामेकाक मदत करून हो गांव आमचे राखपाक जाय. समज आमी हे गांव राखपाक पावना जाल्यार आमकां ही देवी जी आसा ती देवीन आशिर्वाद दिवूच आमकां हांगा हाडलेले आसा.
आमकां देवी सोडपाची ना, आमकां जे देवत आसा आमचे राखणदार आसा ते आमकां सोडपाचे ना. आनी ह्या राखणदाराक आनी ह्या देवाक आमी उलोवप परत फुडें या. केदो व्हडलो कोण येता तो समज केदो व्हडलो आसूं मनीस तो आमकां आनी ह्या देवाक खंय फुडें हें करपाक शकची ना. आमी ह्या देवाचो आनी हे माय भुंयचो आशिर्वाद घेवन फुडें या. हांव मागता बायलांक जसो चिमलान बायलांनी जो मुवमेंट फुडें येलो, कित्याक आमचे दादले मनीस केन्नाय कामाक वयता, बायलां समज घरा आसा, तेंच्यांनी तो मुवमेंट उजो कसो म्हणल्यार फुडें देवीचो वरदान कसो घेवन ती फुडें गेली आनी तेंच्यांनी दाखयलें की बाबा हय आमी आसा, आमी कशें फाटी सरपाक. म्हाका याद आसा मेडशे जेन्ना सर्कलार बसलेले आमी उठपाक रेडी जाल्ली ती. तेंका जेन्ना सांगलें बाबा ना बरें दिसना, रस्त्यार बसल्या बरें दिसना, उठपाक रेडी जाल्ली ती म्हणटाली आमचो गांव आमकां जाय, आमचे तळ्यार आमकां जाय, जे तळ्यांचें उदक आमी पितात तें आमकां जाय. आनी आयज होच आवाज हो दोंगर जाय म्हणून आमकां मागता आमच्या बायलां कडेन की हो दोंगर आमकां जाय म्हणून होच आवाज तुमी दिवचो पडटलो. दितली काय ना? म्हाका सगळ्या बायलां कडल्यान जाय की आमी हो आवाज परत दिवपाक जाय की हो दोंगर, हे दोंगर जे आसा हे दोंगर आमच्या जाणट्यांनी राखलेले आसा आनी हे दोंगर आमकां फुडले पिळगेक जाय आनी आमी हेका लागून राखतली काय ना? हांव मागता परत एकदा की आमचे सगळे पायेकार तशेंच आख्खे गोंयकारां कडेन ह्या लढ्यात तुमचो सगळ्यांचो हातभार लागतलो. सानाद्री मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांचो हातभार लागतलो. हांव तुमकां आश्वासन दिता की जेन्ना पर्यंत हे फाटी घेयना तेन्ना पर्यंत हांव तुमच्या वांगडा उबो रावतलो. तुमच्या वांगडा खंय वचपाक जाय, आवाज करपाक जाय, फाटी फुडें पळोवपाचें ना. हे गांव राखपाक लागून, ही माय भूंय राखपाक लागून आमचो जीव गेल्यार जाता, मात ही माय भूंय राखपाक लागून आमी जीव दिवपाक तयार रावपाक जाय. हे आवाज जेन्ना जातलो तेन्ना आमी जीव दियाचे. आमी समज हांगा आमचो जीव पळोवपाक रावले जाल्यार हे फुडले आमचे कांय उरपाचें ना. सो हांव मागता परत एकदा की असो लढो दिवया. हेंका याद उरतलो, ह्या सरकाराक याद उरतलो की तुमी आमच्या जाग्यांचेर येयले नाल्यार ह्या जाग्यांच्या फुडें आमी कांय फाटी फुडें पळोवपाचें ना. तुम्ही कितलेय प्रसंग करा म्हटल्यार तुम्ही हाडून हांगा विकूंक सोदता, आमचे जागे काबार करूंक सोदता, असले आमी फाटी रावपाचे मनीस न्हू, आमी फुडें वयतले. आनी म्हाका खात्री आसा, म्हाका 100% हें आसा की हो लढो जो आसा आमी पयला आवाज जो गांवकारांचो आसा तो गांवकारांचो आवाज आनीक बुलंद जातलो. आनी परत एकदा तुमचे कडेन मागता कोणूय कितलेय तुमकां सांगले आनी तुमी पयलो आपल्या गांवाचे चिंता, ह्या दोंगरांचे चिंता, ह्या माय भुंयचे चिंता, ह्या देवीचे चिंता. कोण येवन सांगतले फाल्यां, कोणूय येवन तुमकां कितें कितें सांगतले, तुमकां आमीश दाखयतले, पयशे दाखयतले, आनी कितें दाखयतले, पण ते पयशे घेवन खंय वयतले, फुडल्या भुरग्यांक कितें उरतलें हें तुमी चिंता. आनी जशे आमचे हांगासले पायेकार जेन्ना प्लॅन करतले जावं आमचे सानाद्रे मतदारसंघ, हांव हांगाच म्हणिना, हांव सगळे सानाद्रे मतदारसंघ सगळे गोंयचे लोक जशे आमी प्लॅन करतले तुमकां आमी सांगतले कितें करपाचें, कशें करपाचें तें. आनी हो लढो जो कसो फुडें व्हरपाचो, कित्याक आमकां सगळे एकटे जावपाक जाय. ते फाल्यां म्हणपाचे पांयाचेच लोक उठल्या ना, आख्खे गोंयकार उठल्या. हो आवाज दाखोवपाक जाय. हांव परत एकदा मागता तुमचे कडेन आमी सगळे एकटे रावया, एकजूट रावया आनी आमचे गांव आनी आमचे गोंय जे आसा ते वाटोवपाक लागून फुडें सरया. आनी आमच्या जी कमिटी आसा तेंचे कडेन खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंचे प्रत्येक वेळार गांवा खातीर ते फुडें सरता, ते सदांच उलयता गांवा खातीर. आनी गांवचे जे तेंकां खबर आसा, जेन्ना हांव वयर बसून दोंगराचेर म्हाकाय खबर नासलें, पण तेंच्यांनी म्हाका दाखयलें कशी फेरी भोंवता ती. आनी हेंका ती फेरीचेर बसून पडलेलें ना, ते आयज ते फेरयो बसून तशें वयता तें तेंकां कांयच खबर ना. हें सांगलें तुमकां तुमच्या फुड्यान सांगता. आनी हे मुखेलमंत्र्याक बसून सांगलेलें आसा हांगा कशें देवस्थान आसा तें, त्या विश्वजीत राण्याक बसून हांवें विधानसभेक सांगलां हांगा कशें देवस्थान आसा तें. आनी तेंकां समज देवस्थानाचें पडलेलें ना जाल्यार आमकांय तुमचें पडलेलें ना. पडला आमी कित्याक तेंचे हें करपाचें, कित्याक आमच्या देवांचेर आनी आमचे जे राखणदारांचेर हे येता तेन्ना आमी कित्याक वयर रावपाचें, रावपाक जाय. सो हें बरेपणांनी कांय जावपाचें ना. आयज आमी चिंतपाक जाय. आमी इतले दीस ओगी रावले, आमी सांगलें की हें फाटी घेया फाटी घेया फाटी घेया म्हणून, आतां आमी ओगी रावले नाका, रावया. सो परत एकदा खरेंच काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आवाज जो आसा हो फुडें व्हरपाक जाय. बेगानूच आमी सांगतले केन्ना कितें करपाचें आसा, कशें प्रोटेस्ट करपाचें आसा, कितें करपाचें आसा तें, आनी त्या भशेन आमी ठरवया. आनी जो तुषार जसो सांगता म्हणल्यार तुषार एक तुमचो गांवचोच पूत. म्हाका खूब बरें दिसता की आमचे तरणाटे आयज फुडें सरता, लिडर जाता.
आम्ही म्हणटा की हांव आमदार म्हणून म्हाका हे व्हडले लिडर हे सगळे जे तुम्ही बसल्यात ती लिडर आसात आणि हांगा प्रत्येक जाणांनी आयज ती जबाबदारी घेवपाक जाय. आम्ही समज जबाबदारी घेयना ना कोण घेतलो हे चिंतपाक जाय. तेंचेर घालनाका. आम्ही स्वता जबाबदारी आम्ही जबाबदारी घेवया की आम्ही वर आमी फायट करतले, आमी झगडटले, हो गांव आमी राखतले. ना बाबा तो तुषार करतलो, तो आनी कोण करतलो अशें न्हू. आमदार आसा तो करतलो, पंच आसा सरपंच आसा ते करतलो तशें न्हू. हांव म्हणटा आमी स्वता जबाबदारी घेवया. तेन्ना तुम्ही पळया डिफरन्स जातलो तो की बाबा हय आमी जबाबदारी घेतल्या की आमचो गांव आमी राखतले. हांगा आनी कोण न्हू, आमी राखतले. राखतले काय ना. परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा आणि ह्या फायटान तुमच्या वांगडा सदांच हांव उबो रावतलो. देव बरें करूं. थँक्यू. आमदारान आमकां आश्वासन दिला की जेन्ना जेन्ना आमकां तेजी गरज पडटली तो आमच्या वांगडा रावतलो आणि तेणी दाखोवनूय दिला की जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटा तो आमच्या वांगडा रावता. देव बरें करूं आमदार. मागता आमच्या पंचा कडेन की तेणी आपली 2 उतरां सांगची. आजचे कॉर्नर मिटिंगेक आमच्या वांगडा आमचो एमएलए गिरीश बोरकर, तशेंच जेपी इलेक्टेड मेंबर सांताबेगेचे मेंबर, तांकां हांव थँक्यू म्हणटा एरिया बद्दल आमच्या हेल्पाक. 39 एक कन्वर्जन म्हणजे घातलेले आसा पळय मिटींग, ताका तुमचो सगळ्या लोकांचो आमकां सपोर्ट जाय. ताका अपोज करपाक लागून तुमचे कडेन सगळ्या लोकां कडेन मागता तुमी आमकां सपोर्ट करा. एक बरें दिसलें की आयज आमच्या मदीं एकूच पंच आहा जेणी आमी घरा सांगपाक गेले की एक उलय आमच्या कडेन जेणी सांगलें दाखोवन दिलें की ती आमच्या वांगडा जेन्ना जेन्ना आमची झूज आसतली, जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवांत आमचे खंय वयतले प्रोटेस्ट करतले जाल्यार ती कितें फुडाकार घेतले ती आमच्या वांगडा सदांच आसतली. थँक्यू. मागता वासू कडेन की तेणी आपली 2 उतरां सांगची की हेजे पयलू जेन्ना जेन्ना आमी तुमचो प्रोटेस्ट घेवन गेलो तो आमच्या वांगडा सदांच आसलो, हेजे फुडें तो आसतलो आनी तुमकां आपली 2 उतरां सांगपाची. जय देवी सातेरी, जय श्री गणेश. आजचे कॉर्नर मिटिंगेक आमच्या मध्ये आसा सांताद्रेचे आमदार एमएलए गिरीश बोरकर, तशेंच आमची सेंट लॉरेन्स झेडपी आणि सांताक्रूज झेडपी, तशेंच पंच मेंबर. जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवाचेर संकट येता तेन्ना तेन्ना आमचो सांताद्रेचो आमदार आमच्या वांगडा सदांच उबो रावता. तेका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना जेन्ना आमी तेका उलो मारता तेन्ना तो आमच्या उल्याक हांगा उबो रावता, आमच्या गांवच्या वांगडा उबो रावता. तशेंच आमची झेडपी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी जशें तुशारान तांकां सांगलें की असो असो विशय आसा, जी अशी अशी कॉर्नर मिटींग आसा, तुमी हांगा हाजीर रावची, तीय रावली म्हणटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयज तुमकां खबर आसा गेले 2 म्हयन्या पयलीं 39A अंडर अराउंड 40,000 स्क्वेअर मीटर जागा ही कॉर्पोरेशन घातलेली. रोखडेच 2 महिने जातात परत 40,000. हे आमी सदांच घेवन बसतले हांगा, सदांच मिटिंग्यो वतल्यो. हे खंयच तरी एका फुल स्टॉप जाय. तेका लागून आमी सगळी एकवटान रावन जेन्ना जेन्ना आमच्यो मिटिंग्यो जातल्यो, जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवचे भुरगे, जेन्ना आमची गांवची कमिटी तुमकां उलो मारतली तेन्ना तेन्ना सदांच तुमी आमच्या वांगडा उबी रावपाक जाय. आज तुमकां खबर आसा हो आमचो दोंगर आसा, दोंगरार ह्या कितें आसा तें तुमकां खबर आसा. देवाचे आसा ते आसात. तशेंच आयज जी झाडां पेडां आसा म्हणून आयज आमकां श्वास घेवपाक मेळटा. ही जनावर आसा तांकां श्वास घेवपाक मेळटा, ती खंय तरी जगता जंगलात. फाल्यां जर हे कन्वर्जन जालें जाल्यार फाल्यां हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स येतल्यो. ह्या गांवान सपोज आमची 100 घरां आसा, वयर कितली घरां येतली? अराउंड 200-500 घरां येतली. तशेंच बिल्डिंग्स येतल्यो, त्या बिल्डिंगान फ्लॅट कितले येतले हे आमी आयज चिंतपाची गरज आसा. आयज सगळ्या गोंयांत उदकाचो इश्यू आसा, गार्बेज इश्यू आसा, तसो लायटीचो इश्यू आसा. हेच्या पयलीं आमकां उदक मेळना आसलें सारकें. म्हाका खबर आसा जेन्ना हांव सरपंच आसलो
तेन्ना म्हाज्या वांगडा कितलींशीं बायलां म्हाका याद उगड आसा हांव PWD तांकां घेवन वयतालो आनी सदांच मेन म्हणटा तो आमचो तो वयलो बेल्ट आसा आमच्या ह्या सकयल्या बेल्टाकूय मेळनासलें उदक वयल्या बेल्टाक जाल्यार 8-8 दीस उदक मेळनासलें एक वर उदक येताले आनी ते सुद्दां सारकें येनासले लोक सदांच म्हणटालो आमी PWD या म्हाका दिसता डेली हेका सुपरवायझराक लागल्यार फोन मारतालो आमचें जें उदक सोडटा तेका ते सदां सांगताले टाकयेन उदक पडना बांबळे पंप गेला तर लायट गेला म्हणटाले आयज खंय तरी आमकां थोडो तरी रिलीफ आसा आनी हेतून आमच्या आमदारान खूब काम केल्लें आसा तेका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आयज तुमकां खबर आसा जर जशे चिंबोरकार झगडलेले तशे आमी जर झगडना जाल्यार हो आमचो जो प्रश्न आसा तो केन्ना सुटावो जावचो ना हेच्या खातीर आमी जशे चिंबोरकारांनी जे केला तेच आमकां करपाक जाय आनी आमकां हेच्या खातीर जशें तुशारान सांगला जशें आमदारान सांगला तसो आमकां तुमचो बायलांचो फूल सपोर्ट जाय आनी हो सपोर्ट तुमचो आसतलो आमकां खबर आसा तसोच आमच्या देवीचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या लोकांचेर आसा जेन्ना जेन्ना आमचे गांवाचे संकट येता तेन्ना देवी तशेंच आमचे लोक सगळे आमच्या वांगडा उबो रावता हांव एकूच फावट तुमकां सांगूंक सोदतां जेन्ना जेन्ना संकट येतलें तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा उबी रावपाक जाय रावतली काय ना देव बरें करूं तुषार देव बरें करूं वासू आयज आमदार आमच्या वांगडा येयलो तेका खंय तरी वचपाक जाय पूण हांव आमदार वयचे पयलीं हांव तुमकां एक उतर दिवंक सोदतां जेन्ना हांव देवळान वयतालो देवी फुड्यान पांय पडटालो आनी म्हाजे फाटले 2 वर्सां तरी पयलीं जाल्यार म्हाजे आवय आनी बापूय दोगूय हॉस्पिटलायज जाली हांव तिका सदांच सांगतालो की ती बरी ना तिका साप त्रास जाता ती जाता म्हणून सांगता तिका आयज तिणी म्हाका आयज म्हाजे आवय बापूय म्हाका परते दिवप म्हाका दिसून येता हांव दोळ्यान दुकान येता जेन्ना तिका हांव पळयतालो मेडिकलान हाडलें तेन्ना पूण आयज तिच्या खातीर म्हाजी आयज दोगूय आवय बापूय म्हाजे फुड्यान आहा आयज तिका हांव रिणी आसा तिणी म्हाका म्हाजें जीवन जें आसा तें आवय बापूय हांव म्हाका दोळ्या मुखार दवरलेलें आसा आयज तुमकां तिजेच जमनीर रावन हांव उतर दिता जो पर्यंत हो जो प्रसंग येयला गांवचेर 39 डे चेंज ऑफ झोन जो पर्यंत गव्हर्नमेंट जावं तो TCP डिपार्टमेंट विश्वजीत राणे CM प्रमोद सावंत आणि जे डेव्हलपर हे गांवचे हे तो व्हडलो जो प्रसंग हाडटा हांव तुमकां आयज उतर दिता जो पर्यंत फाटी सोडना तो पर्यंत म्हाजो जीव सुद्धा गेल्यार हांव आनी जे आमचे फुडाकार घेतलेले लोक आहा जे अशेंच फाटी सोडपाना हे आव्हान आयज तिच्याच पांयगड्यार रावन हांव तिका आश्वासन दिता की तुजो गांव हो काबार जावपाक दिवची ना आमी आमदार सुलाबाट पालखी वयता तेका थंय इन्विटेशन आहा सो तो भायर सरतलो आमचे दोनूय जडपी आमच्या वांगडा आसतले ते तुमकां तिचे विचार तुमच्या वांगडा मागतले